तेंडल्याने बिब घालून उपकारी हे रेसिपी 4 जणांक पावता. खतखती उदकांतू 270 ग्राम बिब घालून घेवन धंगडी दांकून गॅस ऑफ करून घेऊया. हे आता कंप्लीट नेवका. नेवल्यानंतर बिब्बो सोलून घेऊया. अशी अर्ध बाग करून घेवका. एक पण उदक घालून धुवून घेऊया. 250 ग्राम तेंडल्या धुवून घेऊन अशी धीग शिनून घेवका. तांबडे जलाल तेंडल्या घालचे नाका, हे आमशे असता. एक कायलींतू 2-3 टेबल स्पून नारळ तेल, अर्ध टीस्पून सासम, अर्ध टीस्पून उडीद ते पटपट वचताय भाजून घेऊया. ताका 2 मिरसांगी, 1 करबेव. मुळान फर्स्ट आमी आता बिब घालून घेतासाठी ताजी वयरी तेंडली घालून घेतासाठी 1 टेबल स्पून मीठ, 3 कप उदक. हांगा उदक जाय जाल्यार मागीर घालयत. 2 टेबल स्पून सोय घालून घेवन धांकून सण्ण उजेरी शिजोया. हे एक अर्ध घंटो लागता. उपकारी वग्गी जावक जाल्यार बिब्बू मात्र कुकरांतू 2 बिगिलाक शिजोयत. आनी हे वग्गी जावक जाल्यार सेम स्टेप कुकरांतूची पण घालयत आनी 2-3 बिगिला काडयत. हांगा आतां बिब्बू शिजला. तेंडले बिब्बे उपकारी आनी दाळी शीत कॉम्बिनेशन. आनी आमी नेक्स्ट खंयची रेसिपी करका म्हणून आमगे कमेंटांतू सांगेन ती. टेक केअर, बाय.